आमदाराक कॉन्टॅक्ट केल्लो, तेणी केल्लो आनी हांवें कॉन्टॅक्ट केल्लो. तीन फावटी आमदारा कडेन गेल्ले तेन्ना आमदारान चीफ ऑफिसराक आपल्या कॅबिनान आपयल्लो आनी ताका सांगलेलें की ताबडतोब हेंचे कितें एका म्हयन्याचे जाल्यार एका म्हयन्याचे कितें ताबडतोब तेंची सेटल कर म्हणून सांगलेलें. आनी तेच्या उपरांत दुसरे फावट जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना आमदारान सांगलें कितें की आपण गव्हर्मेंटा कडेन उलयला तेन्ना तुमचें काम गव्हर्मेंटा कडसून फंड येवपाक जाय, तो फंड येयलो की तुमकां मेळटलें अशें सांगताले. म्हाजो विशय असो की मुन्सिपाल्टीची 22 म्हयने जाले मुन्सिपाल्टीची पेन्शन आमकां मेळना. पयलें लेटर हांवें केल्लें कोरस्पोंडन्स ते चीफ ऑफिसराक केलें स्टार्ट. तेच्या उपरांत हांवें अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक केलें. तेच्या उपरांत हांवें चीफ मिनिस्टराक केलें. तेच्या उपरांत लेटर केलें ते हेका आमचे माननीय आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक लेटर केलें पेन्शनाची उरता हेंची परत म्हणून. आनी तेच्या उपरांत हांवें चीफ सेक्रेटरीक केलें गोवा आनी अशेंच हें केलें डिमांड केलो की आमची आतां पेन्शन ताबडतोब मेळची तेच्या साठी ताबडतोब एक्शन घेवपाचें म्हणून सांगलें. आनी तेच्या उपरांत हांवें लास्ट मागीर हेका केलो गव्हर्नर ऑफ गोवा. हे सगळे घालून ते सगळे करून हांवें ते तांकां लेटरां केली पण अजून हे ना तेंचे अजून तेचेर कांयच हे म्हाका एक्शन दिसना मुन्सिपाल्टीचेर. वचून हांवें पळयलें मुन्सिपाल्टीन जाल्यार 2 दिसां पयलीं वचून पळयलें जाल्यार ते म्हणटा कितें अजून फंड आमकां येवंक जायो, फंड आयल्या उपरांत तुमची आमी पेन्शन दितले म्हणटा. अशें आमची आतां अशी हालत जाल्या की आमकां कठीण परिस्थिती जाल्ली आहे, गंभीर परिस्थिती की 22 म्हयने पेन्शन ना म्हणजे आमकां जेवणा खाणाचे हाल, मेडिसीन घेवपाचे हाल, सगळे आमचे हाल जाल्ले आहा. संगीता रोहिदास पटेकर तो गेल्यार 2 वर्सां आली गेल्यार म्हाका पेन्शनचे इतले हे करतात की आयज घालता फाल्यां घालता करून पेन्शन अजून पासून करूंक ना. 2च केल्ले म्हाका पेन्शनी ह्या 2 वर्सांचे. जाल्यार म्हाजें घर कशें चलतलें, म्हाजो कोण जोडपी ना. अच्छा आता सध्या कशें कितें तुमचें चलता? सद्या रिणां काडून चलयता आनी शिक्षणाक सुद्दां पयशे ना म्हाजे आतां. शिक्षण भुरग्यांचें शिक्षण करतले जाल्यार भुरगीं आतां दुसऱ्या चेडा आहा तो म्हणटा आपूण हे वचना फुडें. बरोबर. तुमी मुन्सिपाल्टीक बी कॉन्टॅक्ट बी केल्ले? मुन्सिपाल्टी कडेन वचून येता. आतां म्हयन्याक आमी वचून येता मुन्सिपाल्टी कडेन. पूण मुन्सिपाल्टी आतां घालता करून आतां आमकां 2 वर्सां काडली आतां मागीर. आम्ही त्यांचे ऑलरेडी फॉलोअप केलेले आसा. आमकां खूब तेंची काकूट दिसता की तांकां 22 म्हयने जाले आजून पेन्शन ना. कित्याक ती रिटायर जाल्या उपरांत ती त्या पेन्शनीचेरच तेंचे अख्खें लायफ आयुश्य तेंचे तेंचे दीस वयतात. सो आमी ऑलरेडी DMAन एक लेटर केल्लेले आसा की तांकां की आमकां स्पेशल फंड आमचे तांकां दिवपाचो. सो आमी कॉपी टू CMाकूय लेटर केलेले आसा. तेंच्यांनी आमकां एक फायनान्स मिनिस्टरा कडेन उलोवन आमकां तो फायनान्स तेंच्यांनी दिता म्हणटा. तसो आमचो स्टाफाचो पेमेंट ऑलरेडी खूबसो पेंडींग आसा. सो दोनूय तेंच्यांनी आमकां जितलो तुमचे कितें पेंडींग तेंचो सॅलरीज आसात इवन तेंचे पेन्शन होल्डराची पेन्शन उरलेली आसा. सो तुमकां तेंच्यांनी आमकां हें केलां की एन्श्योर केलां की आमी तुमकां दिता म्हणून. सॉर्ट आउट जातले तेंचे. लास्ट विकान आमी CMाक एक लेटर केला आनी CMान सांगलां हे बजेटान आपूण घालता आनी तुमकां एप्रूव करता आनी दिता म्हणून सांगलेलें आसा. The voice for Coin.